Sal villagers threatened to stop water from Chapora river being pumped to the water treatment plant at Asnora, which supplies drinking water to the Bardes Taluka, as the expected water from the Tillari irrigation project has not started to flow into Goa because of the agitation by the project affected people in Sindhudurg. Due to the agitation by the Tillari project affected people, Maharashtra government stopped supply of Tillari water to Goa. As a result, the farmers in Goa are nervous as their crops have been withering due to lack of water. Speaking to Goa 365, Sal villagers said the state government should take immediate steps and ask the Maharashtra government to release of Tillari water to Goa. जर आमका ते उदक बंद करता आनी शेतां भातां सगळे आहा ती मरता ती उरची ना कितें आनी ताका लागून आमी आतां अशें चिंतलां की जे उदक आमचे भायर वता तेच उदक आमकां डायवर्ट करून आमच्या शेतां भातांक दिवचें जर हो पर्याय गव्हर्मेंटान जर असोच दवरलो म्हणजे आमकां कांय जर हातून बेनिफीट जर मेळ्ळें ना जाल्यार हे आमी उदक जे आसा ते आमी कशेंच सोडपाक ना तेका हे वयर तिळारीच्या लोकांनी उदीक बंद केल्याक हे शॉर्टेज जावन ते पंपाकय उदीक मेळना त्याच्या उपरांत हे आता पद फूल करता गव्हर्मेंट सगळें करता म्हणून पण केल्लें उत्पन्न आता मरून वयता तेचेर इलाज कितें करपाचो आनी हे उदीक थोडेशें तेका डिवायड करून तांकां दिवपाचें. Speaking to Goa 365, Bicholim MLA Naresh Sawal has expressed his support to the people of Sal. साळ भागातले शेतकरी या तिळारीच्या उदकाचेर अवलंबून आसा आणि फाल्यां समजा जर त्या शेतकऱ्यांची जर नुकसान जाता जाल्यार त्या नुकसानाची जबाबदारी सरकारान घेवची पडटली हे पयलींच सांगलां. काही शेतकरी जे पंपिंग करता ते उदक आडोवपाक सोदता ते समजा जर ते आडोवपाक सोदता जाल्यार आमी बंद करपाक शकचे ना कारण की नाक दाबल्या शिवाय तोंड उक्ते जायना आणि अशा परिस्थितीन जर शेतकऱ्यांचेर संकट जर उबे रावता संकट जर येता जाल्यार त्यांच्या बरोबर उबे रावपाक म्हाका उबे रावचोच पडटलो तांकां सपोर्ट करचो पडटलो.